Jeremias. Zedekiahचेर फॉर्मोन. Chapter 37. जेहोयाकिमाचो पूत कोन्या हाचे फाटल्यान जोसियाचो पूत झेडेकिया राजा जालो. हाका नेबुकदनेझरान बाबिलोनियेच्या राजान जुडाचो राजा केल्लो. पूण ताणें व ताच्या अधिकाऱ्यांनी व देशांतल्या लोकान जीं उतरां सर्वेस्पोर जेरेमियास प्रवाद्या उदेशीं उलयल्लो तांकां चीत दिवंकूच ना. झेडेकिया जेरेमियासाची बूत घेता. 588 क्रिस्ती शोका आदीं. झेडेकिया राजान जेहुकालाक, शेले-मियाच्या पुताक आनी झेफानिया इयादनिकाक, मासईएच्या पुताक जेरेमियास प्रवाद्याशीं हो संदेश दिवन pattoile. आमचे खातीर sorvesporak आमच्या देवाक vinoti कर. जेरेमियास अजून लोका मदें आडखोल नासतना भोंवतालो, कित्याक ताका आजून भोंडकोंडींत घालूंक नासलो. इतल्या म्हणसर इजिप्तांतावन फारावची फौज भायर सरलोली आनी तिची खबर कानार पडना फुडें जेरू-सaleak वेदो घालून आसलोले काल्देकार वेदो काडून गेले. तेन्ना हें sorvesporाचें उतर जेरेमियास प्रवाद्याक पावलें. sorvespor इस्रायलाचो देव अशें सांगता, जुडाच्या राजान तुका म्हजे कडेन पूत घेवंक धाडला. तर ताका असो जबाब दी, फारावची फौज तुमच्या आदाराक येता जायत, पूण ती इजिप्ताक आपल्याच देशांत परतून वेतली. काल्देकार ह्या शाराचेर आक्रमण करूंक परत येतले. ते जिखून घेतले आनी लासून उडयतले. sorvespor अशें सांगता, काल्देकार एकेच फावटीन आमकां सोडून वेतात. अशें चिंतून तुमकांच फटोवं नाकात, कित्याक ते सोडून वचनात. आतां तुमचेर लढाई कोत्ता ते काल्देकारांचे आख्खे फौजेचे कुडक्यान कुडके तुमी केले जाल्यारूय आनी तांचे फकत घायल जाल्ले सैनीक उरले तरी ते नव्यान उबे जातले. एकलो आपल्या तोंबूंत आनी हें शार लासून उडयतले. जेरेमियासाक कैदी कोत्तात, ताका उदीक बरे भाशेन वागयतात. फारावचे फौजेचे भिरांतेन काल्देकारांची फौज जेरू-सaleakचो वेदो काडून गेल्ली. तेन्ना जेरेमियास जेरू-सaleakथावन बेंजामिनाच्या प्रांतांत वचूंक लागलो. थंय आपणाक दायजाचो वांटो पडटालो तो लोका उजीर तो आपणाचे आधीन करून गेलो. तो बेंजामिनाच्या दारवंट्याशी पावलोलो तेन्ना सैनिकांचो सरदार इरिजा, शेले-मियाचो पूत आनी हनानियाचो नातू आपले झुटयेर उबो आसलो. हाणें जेरेमियास प्रवाद्याक धरलो आनी अशें ताका आड्डून म्हणलें, तूं पळून वचून काल्देकारांचे वाटेन वेताय. जेरेमियासान प्रतिपाल केलो, ही सारकी फट. हांव पळून वचना आनी काल्देकारांच्या हातांत म्हाका घालूंक वचना. तरी इरिजा जेरेमियासाचें आयकना जालो आनी ताका धरून मुखेल्या मुखार व्हेलो. मुखेली जेरेमियासाचेर तिडले. तांणी ताका मार घालूंक लायलो आनी जोनाथन धर्मशास्त्रीयाच्या घरांत ताका बंद करून दवरलो. ह्या घराची एक बडखून गेल्ली. असो जेरेमियास जमनी पोंदाक आसलोले कोटयेंत पावलो आनी थंय तो जायतो काळ उरलो. उपरांत झेडेकिया राजान ताका आपोवंक धाडलो आनी आपल्या राजवाड्यांत कुशीक व्हरून ताचे लागीं
विचारलें, सर्वेस्पराक कडसून कसलें तरी उतर पावलां? जेरेमियासान पोत्तिपाल केलो, ओय पावलां. मागीर म्हणलें, तुका धरून बाबिलोनियेच्या राजाच्या हातांत घालतले. उपरांत जेरेमियासान जेडेकिया राजाक आनीकूय सांगलें, तुवें म्हाका भोणकोंडींत घालूंक तुजेर व तुज्या अधिकाऱ्यांचेर व ह्या लोकाचेर विरुद्ध कितें तरी हांवें वायट केलां? बाबिलोनियेचो राजा तुजेर व ह्या देशाचेर केन्नाच आक्रमण करचो ना. अशें बाकीत केल्लें तें तुजे प्रवादी खंय पावले आतां? तर आतां म्हज्या दोनया म्हज्या राजा म्हजें आयक म्हूण मागता. म्हजी विनवणी मानून घे म्हूण उपकार मागता. म्हाका जोनाथान धर्मशास्त्रियाच्या घरांत परत धाडूं नाका. थंय हांव मोगतलोंच. तेन्ना जेडेकिया राजान हुकूम घाल्लो आनी त्या प्रमाणें जेरेमियासाक राजा खोंडारांच्या आंगणांत बोंद दवरलेलो आनी शारांत उंडे आसोसर पोदेरांच्या रस्त्या थावन दिसाक एक उंडो ताका दिलो. असो जेरेमियास राखणदारांच्या आंगणांत उरलो. देवाचें उतर हें.